मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे देवस्तुती ससनाचे जिवी जोडूंक आमी कितें करूं जाय म्हजो शेजारी म्हळ्यार कोण ह्या सवालाक सारकी जबाब दिवन आसा ह्या संवसारांत आमी आसा संवसार आमकां सासवत न्हय सर्गींचे राज आमचे ससनाचे निवास जावन आसा सर्गींच्या राजा वेचे खातीर ह्या संवसारांत आमी जिवन आसा देवान इस्रायल प्रजे धा उपदेश दिले पयले 3 उपदेश देवाक आमी कसो मान आनी गौरव दिवंक जाय देवाची खुशी आमी कशें करूंक जाय आमकां तिडशितात उरले 7 उपदेश कुटुंबांत आनी समाजींत आमी कशें जियोंक जाय म्हणलें आमकां शिकयतात अशें इस्रायल प्रजा हे 10 उपदेश पळ्यार आमकां सर्गींचे राज मेळटा म्हणलें बरवसान ती जियेतली दीस वेता वर्सां वेता शास्त्री परिजवानी हे 10 उपदेशाक विविध उपदेश कुडसून 613 नियमां तांणी केली आनी लोकांक कठीण मारले सगळे उपदेश उगडास दवरच्याक ते देखूनच आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें शास्त्री जेजू लागीं विसरता सासणे जिवी जोडूंक आमी कितें करूं जाय आनी जेजू ताका सांगता नियम शास्त्र पाळ उपदेश पाळ आनी जेजू सगळे उपदेश एकच उपदेशां बरलिता सगळ्या तुज्या काळजान देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तसो पेल्याचो मोग कर अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर जियेल्यार सगळे नियम शास्त्र पाळ्ळे बरें जाता आनी सगळें देवाचें उतर पाळ्ळे बरें जाता आनी सर्गींचे राज खात्रेन मेळटा म्हणून जेजू ताका समजयता उपरांत तो शास्त्री जेजू लागीं विसरता म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण आनी जेजू ताका हे सोबीत काणी सांगता बऱ्या समारिया घराची एकलो प्रयाण करतना चोराच्या हातांत सांपडलो एक याजक त्या सरशी आयलो ताका पळोवन दुसऱ्या वाटेन तो चल्लो लेवीत आयलो आनी त्या घायल्या मनशा पळोवन हे दुसरी वाटदन चल्लो उपरांत आयलो एक समारेगार आनी ताका पळोवन तो चिरचुरलो ताच्या गायताणें बांदले आनी आपल्या जनवराचेर बसून ताका छत्रा व्हरून गेलो ताची जतन केली आनी जेजू शास्त्री लागीं विसरता ह्या तेगा भितर त्या चोराच्या हातांत सांपडल्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो आनी शास्त्री जबाब दिता कोणें ताका मदत केल्ली तो आनी जेजू सांगता तुवें तशेंच कर ह्या काणये मुखांतर जेजू सांगता की हर एक व्यक्ती ह्या संवसारांत आमच्या शेजारी जावंक जाय शेजारी आमच्या धर्माचेर जातीचेर हुंदून ना ह्या संवसारांत आयिल्लो हर एक आमचो भाव भयणी जावंक जाय ह्या संवसारांत जियेतली हर एक देवाची भुरगीं जावन आसा त्या देखून हर एकलो आमच्या शेजारी जावंक जाय केवळ आमच्या शेजारी कोण म्हण आमी विचारचें न्हय आमी हर एकल्यानी हर एकल्याच्यो शेजारी जावंक जाय मोग करन आनी हेरांच्या गरजांत पावोवन आमी शेजारी जावंक जाय म्हणून ह्या काणये मुखांतर जेजू ताका हो संदेश पाठयता अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग विंगड करूं जायना देवाचो मोग आसल्यार मात्र आमी शेजाऱ्यांचो मोग करूं जाता आनी शेजाऱ्यांचो मोग केल्या वेळार आमी देवाचो खरो मोग केल्या बरी जाता जेजून सांगलें आसा जो कोण म्हज्या भाव भयणीक ताच्या कश्टा दुखांत पावता भाव भयणीक आदार दिता तो म्हाकाच आदार दिले बरी ते देखून भाव भयणीचो आमी मोग केल्यार भाव भयणीच्या गरजांत आमी फावल्यार आमी देवाचो खरो मोग केल्या बरी जाता म्हणून जेजून आमकां शिकयल्लें आसा अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमी जियेल्यार आमचो मोग बरो जाता खरो जाता आनी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमी ससण्याचें जिवीत खात्रेन जोडूंक जाता हो संदेश हा जेजू आमकां सर्वांक दिवन आसा